ह्याचे नाव कर्ण. हा एका पर्सनली वळखना. माझ्या शाळेन सिनियर असलो, शिकपाक टॉप, खेळानूय फुडें आनी एक बऱ्यान बरो कलाकार. गॅदरिंगेक डझनभर प्रायज घेतालो, एकंदरीत आयडल. मोठी डिग्री घेतली आनी मोठ्या शहरान सेटल झालो. आतां 15-20 दीस झाले तो परतो गांवांत येयला आनी त्याच्या वांगडा येयला तिच्यो गजाली. चायेच्या गाड्या वयल्यान झरीच्या काट्या पर्यंत तिच्योच गजाली. अशें आयकूंक येता की हेका कामा वयल्यान कळ्ळा, हेचे थरयल्ले लगीनूय म्हणलें, हेच्या आवयक एटे घेवन ती गेली. इट्स डेच्या निमतान हांव हेची मुलाखत घेवपाचो आसा आनी ह्याच संदर्भात ताका मेळपाक वयता. जावपाचें जालें. आयलो तरी कळपास.